गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. पळयात खबरो विस्तारान. पंचायत वेंचणुको फुडें धुकलपा फाटल्यान सरकाराचो कसलोच हेत ना. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण वेंचणुको फुडें धुकलिल्ल्यो. ह्यो वेंचणुको पक्ष पावंड्यार जावपाना. फाल्यां कोणूय वेंचूं येवं, शेवटाक भाजपाकच तेंको दितलो. देखून सरकाराक वेंचणुके फुडें धुकलपाची कसली गरज? पंचायत मंत्री माविन गुदिनोचे हे युक्तिवाद. भारतीय नौदळ आणि रान खात्यान झाडां लावपाची मोहीम सुरू करून वन महोत्सव मनयलो. पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन थंय हजेरी लायिल्ली. उच्च न्यायालयान हालींच वेंचणुको 3 म्हयन्या उपरांत घेवपाची सरकाराची मागणी भायर आयिल्ली आनी ऑगस्टांत वेंचणूक घेवपाचे आदेश दिले. वेंचणूक फुडें धुकलपाचो भाजपाचो कट न्यायालयान भायर आयलो असो आरोप काँग्रेसीन केलो. हाजेर जाप दितना माविन म्हणटा, सरकाराक वेगळीच वेंचणूक घेतिल्ल्यो जाय आशिल्ल्यो, पूण ओबीसी राखीवताये खातीर ट्रिपल टेस्ट गरजेचे आशिल्ल्यान सरकाराक मातसो वेळ जाय आसलो. आयकात माविनाक. A panchayat election is not fought on party lines. So what do the government stakes are? Why does the government want to delay? There is no such thing. पण अशें चित्र दिले घेता की government wants to delay the election. कितें फायदो government हा? सुप्रीम कोर्टानूच मध्य प्रदेश आणि बॉम्बे ते जजमेंटान आदेश दिता आसतना सांगिल्लें यू हॅव टू फॉलो द ट्रिपल टेस्ट टू हॅव ओबीसी रिजर्वेशन. ते आमचे ट्रिपल टेस्ट फॉलो करता म्हण मातशें आमी टायम मागलेलो आनी आमी मागीर आमकां आदेश आयलो हायकोर्टाचो 45 डेजा भितर इलेक्शन करपा जाय म्हण. आमी सगळे ऑफिसरांक बसयले की ते कंप्लाय करपा, सेन्सस आहा तें घेवपा आनी जे ओबीसी कमिशना कडेन जे डेटा आहा ते दोनी मॅच करून व्यवस्थित धाडून दिवपा. एक विका भितर आमी धाडपाचे आशिल्ले. मोदी इलेक्शन कमिशनान ओबीसी वॉर्ड ते घालनासतना नोटिफाय केले. सो मागीर कितें तेजो परिणाम जाला तुमी पळयला. मातशें कन्फ्युजन कशें जाला, पूण गव्हर्मेंट सॉल्व करतलो. गव्हर्मेंट सुप्रीम कोर्टान वयता कित्याक आमी मागताले फकत 1 म्हयनो हो हार्डली 3 वीक्स. 3 वीक्सान कितें जावपाचें हांव नको कितें वायट जावपाचें आसलें तें आनी 3 वीक्स आमकां मेळ्ळ्यार वेवस्थीत जावपाचें. आनी आमकां एक कितें इंट्रस्ट आहा जी टिका करता हिंगा अशें थोडे उलयता की आमकां तें डिले करून कितें मेळटा. आमकां जाय जाल्यार जाता तितले बेगीन आमचे सरपंच आनी पंच आपल्या जाग्यार येयल्ले जाय. गव्हर्मेंटा मातशें पूण इंट्रस्ट ना. आनी तुमी जाणा आमी रुलींग पार्टी आसा. पयरूच इलेक्शन जालो, आमी निवडून आतांच येयल्ले आसा आनी कोणूय इलेक्ट जाल्यार लास्टाक कितें जाता दे ऑलवेज ग्रेविएट टुवर्ड्स द रुलींग पार्टी. तांकां कामां जाल्ली नाका, सरकाराची मदत नाका. सो कितें चिंतप तें म्हाका हें समजना की आमी मुद्दम डिले करता. कितें म्हूण इंट्रस्ट आसतली आमची. आमकां बिलकुल डिले करपा नाका. एवरीथींग हॅज बीन डन इन अ व्हेरी ट्रान्सपरंट. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. गुडी पारोड्या सद्याक राजकारणाचो हुवार आयला आनी थळाव्यांक तांचे पानवळ भोगचें पडटा. गुडी पारोड्या उदका पायपलायनीची पारंपारीक वाट बंद केल्ल्यान 3 घरांनी उदक रिगलें. उदक घरच्या सोपणा मेरेन पावलां. 3 वर्सां जालीं शेजारी उदकाची वाट बदलता. सरकारी यंत्रणा कानार केस ओडटात. देखून अंदूय हो वाठार उदकान भरला. गुडी पारोड्याची ही घरां खूब पोरणी. हांगा उदक वचपाची पारंपारीक वाट एकलो आडयता. मागीर पावसांत शेजाऱ्याच्या घरांनी उदक रिगता. 3 वर्सां हे अशेंच चल्लां खंय. पंचायत आनी हेर प्रशासकीय अधिकाऱ्यांक सांगल्यार ते काना मनार घेयनात. शेवटाक सोंसचें पडटा ते शेजारच्या लोकांक. पावसांत घरा कुशीक अशे तरेन उदक भरता. गाडयो उदकांत बुडटात. भोव लुकसाण सोंसचें पडटा. आयकात थळाव्यांक. पंच सरपंच आमदार वा खासदार म्हण वेचून येवचो म्हण वेचणुका आदी जे फुडारी बागोन बागोन ह्या वाठारात भोंवताले ते कोणच ह्या प्रसंगार दिश्टी पडले नात. वाडट्या उदका बरोबर बायलांच्यो हुयेल्योय तितल्यो आयकपाक येताल्यो. बायलां तिडक उक्तायतालीं. कोण पावतलो काय तांकां. ह्या बायलांच्या प्रस्नांक कोण जाप दियत हय.
उदक बसोरी तोपाचे उदक बसोरी आम येताले मागीर एक मनीस जावन आतां 7 वरांचें लागलो आमी भोंवप त्या उदकान जाल्यार एक मनीस येवना ते आनी आज कोण जाल्यार येवन वयताय पंचायती राती आमचे पळय घरां मनीस सकाळ सकाळ उदक बसोरी तोपाचे आनी एक दोन गेलते तिथे गात कोणाचें खबर ना जाणे वालेत बंद केल्या आणि वाट बदलल्या तो म्हणटा हो हुंवार येता तो खंय पावळेच्या उदकाक लागून पूण थळावे म्हणटात 3 वर्सां आदी वालेत अशीर केल्या आणि उदकाची वाट बदलल्यात तेन्ना सावन हो सांवार सुरू जाला शेतांतले उदकय घरांनी येता सरकारी यंत्रणा कितें करता तर होवूय एक प्रस्नच रात 5 दडो लागलो रात 5 दडो लागलो सकाळ चड जालो सकाळ चड जावन आमी उदक पयलीं उदक हिंग पावलें उदक पयलें उदक पयलें जाल्यार उदक हिंग पावलें भितर हें पावलें आख्खें उदक पावलें तेच आमकां केन्ना जायना तो बाबा हे जाता ते मनिका घेतलो हें बंद केला आनी दुसरी कालगी ओपन केल्या गव्हर्मेंटा कालग्यान सोडा तें उदक हय आनी ती वयल्यान म्हणटा तेगे घर आतां म्हणटा एक मुखार कालगी मार हे उदका मुखार उदका आनी हे हाडली उदका कांय लागना चड 5 दडो तें उदक वचना तें उदक अशें देंवन येता आनी आमकां माल पडटा भितर पडटा आदले सरपंचान सरकाराचो फोग काडलो पुलीस यंत्रणा लोकांची बाजू घेयना असो ताजो स्पश्ट आरोप जाल्यार कुंकळ्ळेचो माजी आमदार क्लाफासियो डायस म्हणटा कलेक्टर लेगीत ह्या प्रस्ना कडेन लक्ष दिना देखून मुख्यमंत्र्या कडेन हे विशीं घाराणें पावयतले जे हाका जबाबदार आसात तांचेर कारवाय करची अशेंय मागतले ताणें सांगलें आता 2 वर्सां जालीं हांच्या 2 वर्सां हें जाता आयज लोकांक तेंगेल्या घरां उदक म्हूण आमी आतां उदक तेंगे भायर काडा सकाळीं आनी तो पयलो हो पंचायतीन बांदलो घटना म्हणून उदक हे समज एक्चुली तेंगे मोठ्या उदका वाट आसलोली आनी बाय पर्सन तेणी कोण कंप्लेन केलो आमी कलेक्टरा लेटर केला सगळे लेटर पूण कांय एक्शन जालें ना आतां घरा आतां मायज पावस येवन जावन उदक देंवन आख्खें घर तेंगे बुडोवन आसलोलें आनी आतां सीएमा आतां लेटर कोता हांव ऑलरेडी पयलीं म्हणलें अजून कांय एक्शन जालें ना सीएमान हांव आज सांजे लेटर घेवन वयता आनी कितलें एक्शन घेवपाक येता कोण कितें एक्शन घेतलें तेंकां कलेक्टरान मामलेदारान कितें एक्शन घेतलें म्हाका कळपाक जाय पंचायत सरपंच कांय ना तेंगे काम काबार जाला तरी आतां सरपंचान येयल्या हिंगा एक आमचे लॉयज चलता आमच्या गांवां याद बुडत ना ही सिंगी करून मोठे उठला नाला आसलो तो सगळ्या शेताना मेन कलेक्टर मामलेदार आनी म्युनिसिपल मनशाला ते येयलोले रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतना आतां इन्स्ट्रक्शन दिलोलें हांव तेच बांदे म्हूण मजा आसलो तो वर्सान पेट रोयले आनी आतां तेंगे आतां बहुत बुडोला आतां तेंकां जालां हेजी एक्शन जावपाक जाय आनी हांव सीएमाक लेटर करतलो हें फ्लडींग जावपाक कारण गव्हर्मेंटाची मिस्टेक आहा कित्याक लास्ट टायम जेन्ना फ्लडींग जाल्लें तेन्ना तुमी जाणात सर नेटवर्क तुमी सगळे आयिल्ले लास्ट टायम फ्लडींग जालें तेन्ना हें आमी ओपन केलें ही वाट उदकाची तेन्ना उदका वाट ओपन केल्ले कारणान सगळें उदक जाय तशें जाल्यार कसलेच प्रॉब्लेम जालो नासलें आतां हें ताणें बाय फोर्स माती घालून पुरयलां म्हळ्यार एक सांगपाक वायट दिसता कितें काम करपाक तर पुलिसी कडेन फोर्स मागपाक गेलो हेल्प दी म्हणून तेन्ना पुलीस फोर्सी ना वचपी हें करपाक ताका ड्रेनेज पंचायतीन बांदिल्ली ती मोडूंक पुलीस सपोर्ट दिता पुलिसाक सपोर्ट घेवन मोडटात आनी आमकां आनी वालोर उरना आतां खरें म्हणल्यार एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट केला पंचायती गव्हर्मेंटान एडमिनिस्ट्रेटर खंय आहा गोवा 365 खातीर गुडी पारोडेच्यान रमेश नायक रावत सरकारी तंत्रज्ञ आणि अणभवी थळावे असो संघर्ष पळोवपाक मेळटा धारगळच्या महामार्गार शेनवारा पालसन कोसळ्ळें थळाव्यांनी आपले परीन इंजिनियर आणि कंत्राटदाराक सांगपाचो यत्न केलो पूण थळाव्या अणभवी लोकांक इंजिनियरा कडल्यान शापोदां आयकुची पडली हो संघर्श वाडत वचचो ना हाचे कडेन सरकारान लक्ष दिवचें पावसांत रस्त्या कुशीची पालसणां दोंगुल्ल्यो मोव पडल्यात त्यो केन्नाय रस्त्यार कोसळूं येतात हे कंत्राटदारांक खबर आसपाक जाय आसलें गोंयांत पावस पडटा पालसणां कोसळटात हायवेचें काम चल्लां लोक रस्त्या वयल्यान वयतात हें सगळें कंत्राटदारांक खबर आसा पूण जबाबदारी म्हणटात ती खंयच दिसून येना आयतारा धारगळे पालसण कोसळ्ळें आनी येरादारी आडावन उरली कोणाक कितें जावंक ना म्हूण कंत्राटदार सुटलो भविश्यांतलीं घाळपणां तांकां म्हारग पडूं येतात आयकात थळाव्यांक काल पासून हे रस्त्याचे काम ते करतात आणि माती काढतात काल ते थंयसर एक झाड आशिल्लें वयर ते पडटा म्हणून त्यांची पोंचीची माती काढली आणि परत सांजचे काम केले की ऍक्च्युली सगळी शेडीची जमीन शेड आमकां खबर आहा आमकां जवळ 60 वर्सां 65 वर्सां जाली हांगा बरोबर हे सांगले आयकाना हे इंजिनियर बी कोण आसात पळय ते म्हणटात
तुमकां खबर ना आमकां खबर आहा आणि हे मनमानी करता. काल इन्सिडंट जातलो आसलो त्यांच्या फुड्यान सुद्धा हे खडक पडले तरी असताना त्यांनी माती काढून सुरुवात केली आणि गेले ते रात्री 8 8:30 काहीतरी गेले आणि परतून मागीर ते गेले उपरांत जी खडपळ आणि माती कोसळली तेतून भितर आता कोण मेलेत काय आमकां सुद्धा खबर ना अशी परिस्थिती. खरी गोष्ट बरोबर. आणि मागीर आम्ही जेन्ना सकाळी येऊन पहिले तेन्ना आम्ही पहिली आल्लेकराक मेळपाक गेले सकाळी 8 तर आल्लेकर साहेब अवेलेबल ना मेळूंक ना. आम्ही येयले मागीर सरपंच भूषण नायक एकाय सांगले ते बी येयले सगळे पळयले लोक जमले तर ते तेंचो कोण तरी एक्झिक्युटीव येयलो तो आमचे तापता वयले तुमकां खबर आहा की आमकां खबर आहा काय तो. अरे आम्ही हांगा सरले आमकां खबर आहा न्ही माती कसली ती माती खडपाची काय केली आमी खबर आमकां खबर आहा तो आयकूंक तयार ना वयल्यान आमचेर तापता. मागीर अशें खूब करता करता लोक सगळे जमले आणि मागीर ते म्हणले आमी माती भर घालता रोड ब्लॉक करता आणि आता तेंच्यांनी काम सुरवात केला तरी हेचेर गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपाची. हे राती कोसळ्ळा तेन्ना आमी सकाळी गांवचे कोण आसा पळय ते सकाळी कोण साहेबाक मातशें मेळपाक गेले पण साहेब गाडे कोण मेळूंक ना कळ्ळें तुका. तेन्ना आमी सकाळी हांगा येयले दनपार आमी हांगा येयले डिस्कस खूब केले पण तो कोण आसलो पळय शाणपण सांगपी आमकां तो कोण येई काय जेई तो आमी खूब डिस्कस पावलो अशें तशें हे ते आमचे आयकपाक तयार ना. हांवें म्हणलें हो डोंगर कापता पळय तुमी तेन्ना कळूंक ना आतां आमकां हे प्रोटेक्शन वॉला हे आहा ते आमी सांगपा पावलो. हांवें म्हाजो भिंत बांदलेली तुमी केन्ना हो डोंगर पळयला पळय तेन्ना डोंगर कसो स्ट्रेट करता हांवें म्हणलें एक्चुअली कसो डोंगर असो करूंक जाय हां तेजे करूंकच ना आनी केन्ना कसो तेन्ना जागे गेले म्हाका राती हांगा कोण जो मेळ्ळो ताका जबाब तुका आसलो कोण ना न्हय हांवें आतां म्हणजे जाल्या पळय सगळे जाण येयले आनी आमकां आतां भिंत बांदता हे बांदता ते आमकां तेजे एश्योरन्स केला आतां म्हणून सकाळी हांगा आपलें काम प्रोटेक्शन बांदून दिता म्हणटा अशें तेजे एश्योरन्स केला. हांवें पयलीं विचारलें तुमच्या बजेट म्हणल्यार आसा हे काय ना कित्याक तुमी इश्ट केल्यार पयलीं हांगा कळूंक ना आमकां न्हय. ओके तो कोण सांगपाक तयार ना आनी कोण आम आदमी कोण हांगा येयली पळय ते जो कोण आसलो साहेब पळय तो कोण तो लिप्पा लावलो पयलीं डिस्कस पळय उलोवपाक तयार ना जेवणा ते तिणें विचारलें क्वेश्चन जाल्यार तो सांगपाक तयार ना तो लिपलो आनी मागीर तो हांगा आमचे सांगपाक गेलो आनी मागीर खूब आर्ग्युमेंट केले आनी म्हाका तुजे कंप्लेन घालता हे घालता म्हाका बेस्ट आयलो म्हाका कोणूच मारला तेणी कोण साहेबान कळ्ळें तुका अशें न्ही केला. आतां कोण म्हाका नांव घालचें कोणाक खबर ना. पालस कोसळ्ळें दोंगुल्लेचे फुडले वटेन उदकाची टाकी आसा घरां आसात देवूळ आसा कंत्राटदार अशे तरेन बेजबाबदारपणान काम करत रावले जाल्यार सगळे धोक्यांत येतले असो भंय लेगीत थोड्याव्यांनी उक्तायलो. आयकात. जे काम करतात तेतून जवळ जवळ 10-15 किलोमीटर 15 मिटराचेर एक आमची वॉटर टँक आहा आणि ती वॉटर टँक जवळ जवळ सगळ्या धांगडीक पाणी पुरवपाक पडटा आणि अशी करून माती जर त्या टँकी कडेन गेली तर मोठो अनर्थ जातलो तर गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाचें कित्याक हे इंजिनियर तांकां कांयच खबर नासता आणि आता येऊन ते पळयता म्हणटा टँक्या आमकां मालूम नाही हे नाही करता आणि मला काही मोठो इन्सिडंट जालो हेका जबाबदार कोण हे करतले आनी वयतले सगळ्यांना सत्यानाच जातलो आमी हांगा 100 वर्सां 50 वर्सां जवळ फायदो कांयच ना हे येतात मनमानी करतात आनी वयतात तरी हेचेर तुमी लक्ष घालपाचें अशें हांव गव्हर्मेंट मागता सरकार विनंती आहा. आणि आता पळोवया पावसातले कांय टिपिकल देखावे जे पावसा आदल्या कामांचे नियोजन वेवस्थीत करूंक नाशिल्ल्यान दर वर्सा पळोवपाक मेळटात. थळावे उलयले जाल्यार सरकारी अधिकारी वा कंत्राटदारां कडल्यान शापोतां आयकोपाक मेळटात. दुसरे वटेन कांय लोक गाडयो बंद पडल्यो तरी मुकाट्यांनी सगळें सोसून दीस काडटात. पेडणेकारांच्यो ह्यो वेता. गोवा 365 खातीर धारगळच्यान संदीप कामुलकार. घेवया एक वेवसायीक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. काल राती सावन सुरू जाल्ल्या पावसाक लागून राज्यांत बऱ्याच वाठारांनी हुंवारावयली स्थिती जाल्या. पणजे पाट्यार बांबोळे वाठारांत सगळेंच बुडलां. मांडवी वयलो एक पूल येरादारीक तात्पुरतो बंदूय करचो पडलो जाल्यार आगशें गोवा वेल्ला ओल्ड हायवे कडेन सगळे रस्ते उदका पोंदा गेल्यात. सेगीत पडपी नेटाच्या पावसाक लागून फुडल्या 2 दिसांक IMDन ऑरेंज अलर्ट जारी केला. अजून 2 म्हयने पावस घसघसपाचो आसा पूण सुरवेच्या पावसांतच आनी आगशे रस्त्याचेर भरिल्लें उदक पळयात. Water flooded at Agasang.
पणजे पाटो मिरामार दोनापावल सर्कल वाठारांतल्या रस्त्यांची कितें अवतिकाय जाल्या ती पळयात. काँग्रेसचो म्हणयारो अमरनाथ पणजेकरान ट्वीट करून मुख्यमंत्र्याक थेट प्रश्न विचारला. सीएम, हीच ती तुजी स्मार्ट सिटी हय? हेच ते तुजें स्वयंपूर्ण गोंय? गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विन्संट रोजारियो आनी अमर चावरिया. पुराय दक्षिण गोंयचो मुखेल कोर्ट सध्या कापेती पोना आसा. पावसा पासून स्वताक वाटायता. पुर्तुगेज काळा सावन कोर्टाची ही इमारत दक्षिण गोंयांत उबी आसा, पूण कोणूच ताची दखल घेना. फाटली 8 वर्सां जाली सरकारान इमारती कडेन सामकी आड नदर केल्या. पावसांत पाखी गळपाक लागल्यात म्हणून प्लास्टिकान धापल्यात. जंय लोक न्याय मागपाक वतात तेच वास्तू खातीर न्याय मागपाचो वकिलांचेर आनी लोकांचेर वेळ आयला. दिव्या पोनाक काळोख म्हणटात तो असो. आज आमी तुमकां दाखयतात जो आमच्या फाटल्यान दीस पडटात हो सिव्हील एंड क्रिमिनल कोर्ट. आज एडवोकेटान सांगल्या कोर्टांत आनीक आमी तुमकां दाखोवनूय दितात की हो जो कोर्ट आसा हो जो 70-80 वर्सां पयलींचो पुर्तुगीज टायमा वयला. आनी आज हेजी जी हें आसा परिस्थिती आसा ती खरीच बिकट जाल्ले कडेन आसा. ह्या कोर्टाचे जशे एडवोकेट सांगतात ते भशेन 7-8 वर्सां जालीं हांगा मेंटेनन्स केलें ना. आनी हे मेंटेनन्स केलें ना कारणान आज उदक भितर गळपा लागले कडेन आसा. हें उदक जें गळटा हें कॉरिडोरांक गळटा आनीक हेजे खातीर लोकांक बसपाक सुद्दां थंय सारकी मेळना. आज एडवोकेट सांगतात की हे जे वयर प्लास्टीक घातले कडेन आसा हें केन्ना तरी उडोवन परती वयतलें, कित्याक पावस जो येता हो खूब पावस येता आनी वारो मारले कारणान हे जे हें आसा प्लास्टीक हें उडोवन वयता. एक वटेन सरकार प्लास्टीक बंद करया म्हणटा आनी दुसरे वटेन तेंच प्लास्टीक काडटा आनी आपल्याल्याच डिपार्टमेंट जे आसा तेजेरच घालता. हांगा खंय तरी लोक हांगा न्याय मागपा येता आनी बरो न्याय मेळचो म्हणा, पूण हांगा जे न्याय मागपा येता सगळे प्लास्टीकच दिश्टी पडटा. हांगा खंय तरी सरकारान एक लक्ष घालून ह्या हेजेर तेणी इंट्रेस्ट घेवपाक जाय. आनी जी ज्युडिशरी आसा की हांगा लाखान लोक येता, दिसा हजारान लोक येता, ती ज्युडिशरी सारकी करपाक जाय. जाल्यार कितें 70 years old बिल्डींग, मोर दॅन 70 years old. जाल्यार कितें आहा ज्युडिशरीक जे फंड अलॉट जाता तो टोटल समज हें कितें सांगता टोटल बजेट आमचो इंडियेचो तितून फक्त 0.1% फक्त ज्युडिशरी बजेट आसता. आतां दुसरें म्हणल्यार कितें आहा हो आतां फूल सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचो मेन कोर्ट जाल्लो आहा. आनी दुसरें म्हणल्यार कितें आहा ही ओल्ड बिल्डींग जाल्ल्याक हेजे मेंटेनन्सची खूब गरज आहा. आनी आतां सध्या टेम्पररी तेंच्यांनी जो हें केला तो म्हाका दिसता मदींच गरजे खातीर केला, पूण हो नॉट एज अ परमनंट सोल्युशन. न्यू बिल्डींग येतली नो डावट, पूण ताका ऑलरेडी 5 वर्सां जालीं काम चालला पूण अजून कंप्लीट जायना. आतां फावंडेशन जाता तें आहा. दुसरें म्हणल्यार कितें हे कोर्टान नात म्हटल्यार हजारांनी लिटिगंट्स, लाखांनी लिटिगंट्स येता, हजारांनी केसीस आहा.
सो डेली विजीट कितकीशे लोकांचे जाता. दुसरे म्हणल्यार सध्या सरकारान 2 रुपया आले ते आता 20 रुपया कोर्ट फी वाडयला इतकी म्हणल्यार ऑलमोस्ट 2 रुपया आले 20 रुपया आले. 18% वाडयला कोर्ट फी सुद्धा वाडयल्या. सो हेचो अर्थ कितें खंय ना खंय सरकारान अलॉंग विथ आमचे हायकोर्टा आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा सगळ्यांनी मेळून एटलिस्ट ज्युडिशरी मातशें खंय ना खंय लक्ष दिवपाक. पहिली गजाल खरी म्हणली ती सारखी आसा. कोर्टान खरेंच लोक येतात न्याय घेवपाक खरी गजाल. पूण आमचो गोंयचो पावसूय ताका ब्लेम करूं शकना. आमच्या गोंयांत इतलो पावस पडटा की जर 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी नळे पडटनात घराचे किंवा खंयच्याय एक वास्तूचे ताचे वयर नळे आसतात जाल्यार चान्सीस आसता की थंय गळूं शकता. पूण हांव आतां फाटली 7 वर्सां जाली प्रॅक्टिसन आसा. पूण हांवें ह्या कोर्टाचे केन्नाच नळे पडटिल्ले और कितें डागडुजी केली हांवें केन्ना पळोवना. आज परिस्थिती अशी जाल्या की चडशा कॉर्नरांनी कोर्टान गळपाक लागला. एक बरी गजाल की कोर्ट रुमांनी भितर गळना पूण भायर कॉरिडोरान जे लोकांक बसपाक जागो आसा थंय खुबशे मोठ्या प्रमाणान थंय गळप सुरू जाला. अशें हांव म्हणना की प्रशासन काय करना आनी ट्राय केला आपल्या भशेन करपाक पूण ते कमी पडला. सो ताजी तुमकां आय डोंट नो तुमी फुटेज काडली जाल्यार तुमकां दिसतलें काम कमी पडल्या कारणान खूब कडेन उदक गळून तें उदक साचलां. सो हांव हें म्हणटा एटलिस्ट ताजे केपें सारको कोर्टान तांणी वयर पत्रे घालप. वयर पत्रे घालप हो आतां नवो एक बरो हे आयला कित्याक पत्रे घाल्ल्यान मुखाली 50-60 वर्सांचो कांय प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. पत्रे परतुवपाची काय गरज आसना. सेम टायप हांगाय करची म्हणून सेम टायप अशेंच कितें उपाय समज हांगा केलो जाल्यार एटलिस्ट अशी म्हाका बायक दिवपाची फुडें गरज पडपाना. गोवा 360 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक रावत. मानव अधिकारी कार्यकर्ते तिस्ता स्टेलवार्ड, निवृत्त पुलीस अधिकारी RB श्रीकुमार आणि पत्रकार मोहम्मद जुबेर हांकां केल्ली अटक बेकायदेशीर. तांची बेगोबेग सुटका करात. कन्सर्न सिटीजन्स ऑफ गोवाच्या कार्यकर्त्यांनी मागला. आताचे भाजपा सरकार उलोवप्याचो आवाज दामून धरपाचो यत्न करता. लोकशाय सोंपोवपाचो हो यत्न. तिस्ता स्टेलवार्ड, RB श्रीकुमार, मोहम्मद जुबेर हांकां जाल्ली अटक हो उलोवप्यांच्या स्वतंत्रतायेचेर आळाबंद हाडपाचो प्रकार. अभिव्यक्ती स्वतंत्रतायेची गळचेपी. सरकाराचे हे दादागिरीचेर विरोधात गोंयकारांनी एकठांय येवप सरकाराचो निशेध करपाचो वेळ आयला. आयटकाचो अध्यक्ष प्रसन्न उडगीन सांगले. आयकात. The voice of reason should be there. There is a way of distorting the democracy also. That I would like to make that point clear. Our Indian Constitution gives us a freedom of speech, freedom of conscience, follow this religion or that religion, this class or that creed. We are totally free. But they are distorting this democracy as a democracy of the majoritarians, religious people. And minorities are trying to be treated as a secondary citizen. This is a wrong policy, this is a wrong interpretation of the democracy. Democracy is not the majority rule. Democracy is respecting the rights of all sections of the society. This must be asserted by us. This has been guaranteed by our constitution, and this must be asserted by all of us. And we appeal to all the people, progressive thinking people, to come together and not sit in their shells. Come together and actually resist this kind of a policies of the ruling dispensation and protect and save this democracy and save the common people and their human rights. Aiz maka falya tuka. So today they are being, arrested like this for fighting for justice. Tomorrow it will be us, and it is not correct because this means that those who are voiceless, when somebody else is voicing on their behalf, they are threatened, which means the people on behalf of whom they stand are also their rights are threatened. So therefore we felt that there had to be a protest. I'm not too surprised by this stand of the government because I see that this is happening now over a period of time, that they're trying to muzzle the freedom of speech and expression. The core thing of democracy, the core element of democracy is that people should be able to register their protest. We are asked, it is very clear we are talking of a peaceful protest.
We didn't say that we are going to have some. We said we are going to have a peaceful protest opposite the collector's office. So, if that is the case, what are the reasons that they have given us? COVID-19. Where is the notification that there are COVID-19 restrictions in place now? Where is the section? Is there any section 144 in operation? How can it be selectively applied for this protest? How is that? Even yesterday, we were talking, let's say some days back, they can say that, there were no COVID cases then. But even yesterday, the Jagannath rally was held in Panjim. So, where is this? It is very clear that there is a discrimination and there is a targeting of minorities and there is a targeting of human rights defenders. We are not discouraged, and we want to make our message very clear that we would like to express our solidarity with Tista and others who have been arrested, and we demand their release. This is the way people are treated when they ask questions which are difficult for the government to answer, and so our message is very clear. So, and also the reason for which we have been denied is not acceptable. In spite of taking all precautions from our side, social distancing, wearing the mask, yet and there is no any order that has been passed that this type of peaceful rallies are to be stopped because of COVID. This type of order has not been passed. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. आनीक 2 दीस उटंगराचो पावस कोसळटलो. IMDन राज्यांत ऑरेंज अलर्ट जारी केला. सेगीत रगतल्या पावसाक लागून रस्ते दिसना जाल्यात. वाहनां अपघातांची शक्यताय वाडल्या. प्रवास करप्यांक रस्त्यार सादूरताय बाळगुपाचो सल्लो दिला. सध्याचे तापमान सुमार 24 डिग्री सेल्सियस असले तरी 29 डिग्री सेल्सियसाचे उच्च आणि दिसाचे निमणे कडेन 23 डिग्री सेल्सियस पर्यंत सकयल देंव येता. अशात हवामानाक लागून नुस्तेमारी करप्यांक 7 तारीख मेरेन दर्यांत वचप टाळचें अशी शिटकावणी आसा. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगसचो.